सगळ्या गोंयकारांक नव्या वर्साची हुनुनीत परबी 2023 सालान जे घडामोडी जाले, आरजीचे जे काम जालें, आरजीन जे काम केलें सगळ्या लोकांनी पळयलां। 2024 आतां एक व्हडली एक चॅलेंज आसा आमकां सगळ्यांक, ती म्हटल्यार लोकसभा इलेक्शन 2024 ह्या वर्साचें जे इलेक्शन आसा हे इलेक्शन आमच्या अस्तित्वाची लढाई आसा। आमच्या गोंयकारांचें अस्तित्व आयज खंय तरी डेंजरान येयल्लें आसा, आमचें अस्तित्व आयज धोक्यान येयल्लें आसा। आमचो गोंयकारांचो जो आवाज पार्लिमेंटान पावपाक जाय, आमचो गोंयकारांचो आवाज जो दिल्ली पावपाक जाय, तो ज्या एमपीनी पावोवपाक जाय आसलो तो आजून मेरेन पावूंक ना। कितलींशींच वर्सां जालीं आमचे गोंयचे विशय तशेंच दामून उरले, जावं तो म्हादयचो विशय, तो कोल हबाचो विशय, नाजाल्यार गोंयच्या जमनीचो विशय, नाजाल्यार गोंयकारांच्या नोकरेचो विशय, प्रत्येक विशय हो दामून उरलेलो आसा। हो विशय, हे सगळे विशय मेळोन आतां पार्लिमेंटान पावोवपाची वेळ येयल्ली आसा आनी हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी सज्ज जाल्ली आसा। आमचे जे क्रांतिकारी आसा हे सज्ज जाल्ले आसा। सो तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की 2024 हे खूब इम्पॉर्टंट आमकां एक साल आसा, हे इयर खूब इम्पॉर्टंट आसा। ह्या वर्सा आमचो आवाज पार्लिमेंटान पावोवपाक लागून आमी काम करपाक जाय, एक रेजोल्युशन घेवपाक जाय की आमी सगळे गोंयकार मेळोन एकठांय रावन आयज जे आरजीचे जे रेव्होल्युशन आसा हे रेव्होल्युशनान भाग घेवन आमचे गोंयचो आवाज पार्लिमेंटान पावोन आमचे गोंयचें अस्तित्व राखपाक आमी सगळ्यांनी एकजुटीन काम करपाक जाय। देव बरें करूं।